पणजी स्मार्ट सिटीचे काम चालू आसा. पळयत थंय रस्ते खणिल्ले आनी आडायल्ले दिश्टी पडटा. तर कांय खणिल्ल्या जाग्यांचेर घाण उदक वयर आयिल्लें दिश्टी पडटा. कांय नीज गोंयकार पणजेकारांनी सोशल मिडियाचेर ह्या विशयाचेर आवाजूय उठयल्लो. पूण पणजेच्या आमदाराचें लक्ष ना अशें तांणी म्हळें. ओल्ड बॉम्बे हायकोर्टा लागसारच्या वाठारांत खणिल्ल्या रस्त्या कुशीक घाण वयर सरल्या. अख्ख्या वाठारांत घाण वास येता. तशेंच भरपूर जळारीय थंय जाल्यात. लागींच पिवपाच्या उदकाचे पायपूय आसा, पूण हाचेर कोणाचेंच लक्ष ना. ही घाण त्या पायपान मिक्स जाली जाल्यार बरें तीर्थ पिवपाक मेळटलें. पयलींच दुयेंसां वाडल्या, तातूंत आनी दुयेंसां तयार जावपाची शक्यता आसा अशेंय पणजेकारांचें म्हणणें आसा. मारुया एक नजर.